नमस्कार भक्तांनो, तुम्ही जे हे मंदिर पळता ते कामोलीचे असा सातेरी देवस्थान आहे. आणि तुम्ही हे पळता आता या सातेरी देवस्थानाचे काम चाललेले असा. आणि हांगासर मेन म्हणजे मूर्ती ना देवीची, हांगासर फक्त एक फोटो असा. नमस्कार. नमस्कार. तर माझे नाव जयवंत भिकाजी नाईक गांवकार. आज हांव कमीत कमी 80 वर्षाची एज जाल्ली आहे माझी. जो कितें तुम्ही विचारतात तो हांव जाणा पळय तितलें हांव तुमकां सांगूंक शकता. बद्दल म्हणजे आमचें कितें जालां, आमी हे गांवचे गांवकार म्हणून आसा आतां आदीपासून इतलीं वर्सां. आनी हेर बाकीचे जे लोक आसात ते आमचे गांवचे आदी खंयच्या खंयचे येवन रावल्ले आहात. पूण आमी देवळा विशीं विचारता जाल्यार पयलीं आमचे कामुल्लेचे देव जेन्ना बाटा म्हणजे पुर्तुगेज येयलो तेन्ना थोडे लिपोवन दवरले पेडण्या हेतूर त्या तुयें गांवांत आमची देवळां आहात. पूण आमचे प्रोग्राम जे आसात देवाचे आदले ते मूळ दिसताना आहात थंय आमचे चालूच आहात प्रोग्राम सगळे, नाटकां म्हूण पुजा म्हूण आनी कितें आसा तें आमी सदांच कामुल्ल्यान करतात. सगळेच म्हणजे प्रत्येक वाड्या कणकणी आहात तेय करतात. आनी स्वता आमी देवीची सातेरी म्हण आमची जी मूळ देवी आसा तेचे आमी हांगासर वार्षीक आतां म्हाका जाता 80 जाती तेच्या पयलीं पासून चालू आहा. आमच्या जाणट्यांनी दवरलां तेंच आमी चलयता आजून पासून देवाचे कृपेन चलता. आनी आमचो तितलो तिचेर विश्वास आहा. म्हणल्यार आतां कितें जाता, लोकांचे अंधश्रद्धा आसल्या कारणान आमी थंयसरूय वयतात, आमचे लोक पांयां पडटात आनी येतात. थंय देवळां आहात आनी हांगा देवळां ना पूण तेंचें आद्यस्थान आहा. आमी थंयसरूय काम करता आनी हांगाय करता. आतां जात्रा म्हणटात ती थंयसरूय करतात. पूण ह्या बाकीचे वार्षीक उत्सव आसात ते आमी हांगासर कामुल्ले बी करतात. हांगासर जात्रा करतात तुमी? जात्रा म्हणजे वार्षीक नाटकां करतात, तिची वार्षीक पुजा आसता. आनी प्रत्येक वाड्या कणकणी ते आपल्या वाड्या वाड्यान कणकणी करतात. पूण मेन देवी म्हणटा ती सातेर. सातेरी ही भुमी म्हणून तिचे आद्यस्थान आहा. थंय आमचे प्रोग्राम सगळे चालू आसतात. आतां सगळे आतां नवरात्रां फाल्यां चालू करतली बायलां बाबडी आनी करतात. ते कोणाक बुद्ध दिता थंय ती देवी करून घेता. आमी कांय सांगूंक शकना. आमच्या कडेन जायसर आमी सेवा केली. आतां आमी जाणटे जाल्ले आहात, ते कितें भुरगे करतात ते पळप. तर आमचे जाणटे आमकां सांगला तीच खबर आहा न्हू. आतां म्हाका जालें हांव आतां 80 येयल्लो आसा, 80 जाली. पूण हेचे मेरेन त्या जाणट्यांनी आमकां कितें सांगलां तर आमी थंयसरूय वयता. जळुरे, तुयें जळुरे म्हणून वाडो आहा. जळुऱ्यान थंय त्या वाड्यान थंयसर देवळां बांदलेलीं आहात, आजुनूय आहात थंयसर. आमची थंयसरूय वयतात, वार्षीक जी जात्रा आहा थंयसरूय वयतात. हय वयतात आनी येतात. तुवें वयतात येतात आनी तशें हांगाय येतात. हांगा चड लोक येतात. ना तेंकां ना, ते आमच्या देवाक ते मानिना लोक. ते फक्त जात्रा पळोवपाक येतात. ते तेंचो देव सेपरेट आहा. तुयेकाराची भगवत आहा, सातेर आहा सगळे. आनी आमी वयता न्हू कसले हेका सोयऱ्या जायऱ्या आसल्या कारणान वयता. पूण आमी इतलेंच जाणा की कामुल्लेचें देवस्थान तेन्ना बाटापाटीक थंय येला म्हणून सगळे. आतां हांव आयकून म्हाज्या जाणा. आतां पळय सालिगांवची देवी व्हेली पालीन दवरली,
ते नानवडे आयले का कोंगडचे देवले पोरवटचे आयले ते म्हणजे अशे ते बाटापाटीक त्यांना पै झाल्या म्हणून ते बाबडे देव थंय देवळां थंय बांदली त्यांना त्यांच्यानी सर तुमचे ते रोड्याच्या सायटीक जी देवळी आसा बारीक बारीक तेचे किती कनेक्शन असं त्यांचे कनेक्शन म्हणा काय कितें अंधश्रद्धा आमकां कोणें सांगलें आमी मानता थंय कितें जालें एक एक दीस एक हें जालें साक्षात करप कसो जालो ती पळय ताच्या दिगे ती खडप कशें आहा थंयसर जावपाक कितें जालें हांगा पयलो पुर्तुगेज गेल्या उपरांत जेन्ना रस्ते करपाक स्टार्ट केले तेन्ना रस्ते करपाक तांकां करपाक फोडटाले पळय ते गावडे लोक आसले हांगासर ते गावडे लोक आसल्या कारणान तांचो तो मुकादम आसलो लोकांचो तो मुकादामाचे बायलेन कितें सांगले हे ते खडप फोड म्हणून कोणाक ते मनाय तांकां बाबड्यांक कितें खबर आसा तांकां कांय खबर ना न्हू ते मनाय आनी ते फोडले कुजो मारना फुडें कितें म्हणल्यार तेच्या कडेन तो आनीक फुडें हो कुडको काडलो तेंच्यांनी आनीक तो वचोंक ना फुडें आनी जाली तर ते राती त्या मुकादामाची बायलूच ना बायलूच ना कित्याक ती मुकादम तीच आसता ती कामदाऱ्या वांगडा हे हांव जाणा तेन्ना आनी मागीर तो कितें केलो तो सकयल आमच्या घरा कडेन येयलो आनी कोणाक कोणाक थंय सगळे तो शेट आसले आमचे वाटे तांकां विचारल्यार बाबा अशें अशें जालां आमची आख्खी रात बायल ना म्हाजी तर म्हाका कितें जालां तुमी कितें केलां कांय ना म्हणलो आमी काम करता न्हू म्हणलो ते येतो म्हणलो आतां कितें करा थंय सातेरी कडेन बी तुमी थंय कितें करीत हय म्हणलें थंय आमी सगळ्याच रस्तो करतात तेन्ना ताणें कितें सांगलें ते शेटीन ते गांवकाराक कोणाकूय घे आनी एक सांगणें कर सातेरी की आमी चुकोन एखादें कितें आमच्या कडेन अपघात जाला जाल्यार आमी नकळो नकळो जावन जालो आसतालें म्हणलें म्हणून तेन्ना ती कसो करता तेच्या नंतर ती बायल येयली वयर दोंगरा वचून येयली सकाळी म्हणजे तें आमकां मागीर कितें जालें म्हणजे थंय खडपाय कडेन कितें तरी आसा हो आमचो समज जालो प्रत्येक मनशाचो हें न्हू थंय फोडल्या उपरांत तिका इतको जाणा आनी आं आनी आसा जाताय लोकांक थोड्यांक साक्षात्कार जाता थंयसरी कोणी सांगणें केलें तरी मानता आनी तें तिसरें देवूळ आसलें तें वासाचें म्हणून जें आतां हे सायडीक आहा तें आमी थंय आसलें थंय कोण ताका पावना म्हणून आमी तो उखल्लान थंयसरलें हाडलें आनी हांगा बांदलें आतां तें आमकां कोफ्रुमसान आहा म्हणजे आमच्या वांगडा ते बामण आहात सुर्या आनी पुरब आहात त्या हेका कोफ्रुमसाक म्हणजे कमिटीक पूण हेका ते कोण ना आमच्या वांगडा ह्या आमी स्वतंत्रले येता गांवकारांनी हे रयत आपले पूण हांगा सगळे लोक आख्खी कमल्ले हांगासर मानता आतां फाल्यां नाटकां जाता जाल्यार कितले हजारांनी लोक तुका घोटी भरवी ती एक मनशाची श्रद्धा न्ही ती पूण हांव कितें सदां हांकां म्हणटा देवस्पण चलय चलो बरें म्हणून चलय ह्या भुरग्यांक सांगता बरें एकी कडेन आनी देवान कितें केल्लें हे देवाचे जाग्या कित्याक केल्ले तर आमी केन्नाय तरी बरें वायट कितें एकामेकाक एकी जावंक जाय म्हणून केल्लें तेन्ना आमकां म्हणलें कसलो सोर्स ना तुमी बऱ्या मनान करीत रावशात हांव सदांच आमच्या भुरग्यांक सांगता आनी देवाचे कृपेन म्हाजे भुरगे आयकतात देवाचे कृपेन गांवाचे सगळे आयकतात हें एक म्हाजें मोठेपण जाता कित्याक आमी बरी बुद्दी दिली ते पिड्ड्यार जावंक ना
म्हणून ते म्हाका मानतात आनी हांव तांकां केन्ना केन्ना सांगता खोटें बी तें कितें सांग. आतां म्हाज्या कडेन सांगणें करपाक हांगा खुबसो लोक येतात, चडसो म्हाज्या कडेन हांगा सुद्दां येतात. हांव तांकां सांगता सदमान देव हो कितें तें जाणा मुगो, तुमी आतां इतले खटपट करून येतात आनी कितें करता. हय रे, आमकां कोणें कितें केलां दिसता अशें कितें कितें सांगलें काय तांकां हांव सरळ सांगता, असलें म्हाका सांगूं नाका, कोणें केलां तें सांगूं नाका. तुका एकूच सांगता देवे कडेन हांव मागता तुज्या कडेन पांया कडेन तें येयलां आपल्या भुरग्या बाळाचें बरें जावचें इतलें हांव सांगूंक शकता. ती कर्ण मिळणें हांव हें मानिना, ह्या हेचो मनीस हांव. तेन्ना तुका जाय जाल्यार तूं सांग, तुका म्हाजो विश्वास दिता तूं सांग, पूण हांव सांगचो ना वायट कर कोणाचेंच. कित्याक हय हांव कित्याक सांगू, म्हाका अनुभव आसा तुमचो तेचो, तो एखादें बऱ्याक गेला काय वायटाक गेलो तुका कितें सांगलां तशें. त्याच्या माहिती म्हणजे कितें जालें आनी म्हाजो एक अनुभव आसा म्हज्या म्हणजे हांवें आतां 70 मेरेन ते सगळे बार्देस पेडण्याचे मेरेन भोंवल्लो मनीस हांव. कोणी जाल्यार कितें तरी मातसो यरो म्हणून म्हाका देवळांनी व्हरताले आनी कितें करता. पण हांगा कितें आसलें जाणा बाय, की ही जी सातेर म्हणटात पळय ती भुमी एक इतिहास आदलो सांगता की पार्वतीन तांकां आशिर्वाद दिल्लो की गांव तो तुमी रक्षण करचें म्हणून त्या गांवान राव. पूण ती कशी, ती भुमीन येयल्ली. आमी आतां देवळां बांदता हो देखावो करता, देवाक कांय नाका तुजें, देवाक खंय रावंक जसो रावता. पूण तेन्ना तें कशें आसलें, तेन्ना त्यो रोहिणी आसताल्यो. आनी तुमी तर आतां हे इंटरव्यू घेताना खंयच्याय गांवांत तुमी इंटरव्यू घेताना विचारा, ती सातेरी म्हणटा पळय थंय कितें आहा तर रोहीण आसतली. रोहीण म्हणजेच भुमीसून येयल्ली आहा, म्हणान तिचेर चड श्रद्धा लोकांची. ती भुमी म्हणजे गांव तिचो. ते देवीन कितें केल्लें, हे पार्वतीन तांकां म्हणजे आमी जाणटे सांगताले त्या हिशोबान की पार्वतीन आशिर्वाद दिल्लो प्रत्येक गांवाचें रक्षण करपाक. तुमी देवी म्हणून तिका आपणाक म्हणून मानताले पळय ते तिका माना. म्हणून ते देव आमी कितें करता, पाशाण करता, ताका रूप बरें दिता आनी कितें करता, हें मनीस करता, देव करता ना. तर तेका रूप ना, कांयच नासलें, ती फक्त रोहीण आसताली. म्हणून म्हाजोच विश्वास असो आहा की देव म्हणटा तो आमकां दिसोंक येवंक ना. देव तुका दिसतलो जाल्यार तुज्या कितें तरी तशें करूंक जाय. तुका दिसात एखादें कोणाकूय आमच्या तारखेला पांच्यांक, पूण तुजी जर श्रद्धा बरी आसा जाल्यार देव तुज्या फाटल्यान नासतलो. हो म्हाजें कोणाकूय सांगण्याक आहा, तुजी मन बरें दवर, तुज्या कडेन जाता जाल्यार कोणाचेर उपकार कर, पूण कोणाचें वायट चिंतूं नाका आनी वायट करूं नाका. हें हांव म्हाज्या कडेन कोण येयल्ल्याक म्हाजें सगळें सदां सदांच सांगणें हेंच. तरच तुमकां देव पावतलो. देव देव म्हणून सोदतो ना. आतां एक तुमी देव म्हणा आतां भजन करतात, आमी आनी कितें करतात, तें कित्याक लागून करता, थंय जागृती म्हणजे सगळे थंय येवंक जाय अशें म्हणून करतात. पूण तें कितें आहा, तेतूंय समाधानी जाता, कित्याक सोग जाण एकठांय जातात थंय. आतां म्हाका सुद्दां आतां हांव इतलो 80 दायज येयलो, म्हाका आतां कोणें फोन करता भाशे भाऊ यो मरे पेटी आसा. आतां कितें आहा, देवाची भक्ती आनी ते भावरातान म्हाका देवा कडेन व्हरता जाल्यार हांव तांकां मानतानी देवा कडेन वयता. तेंचो हांव म्हाज्या कडेन जाता ती सेवा करता, भजन केलें, पेटी वाजयली, म्हाजे जाता वाजय म्हणून पेटी आपयता. ना म्हटलें तर म्हाका वायट दिसता, कितें ना म्हणपाक ताका परतून धाडलो आज, कित्याक देवा इतलें म्हाका मानतात ते आनी कित्याक दिणारो म्हाका देव आसा. हें म्हाजी तर श्रद्धा ही देवाचेरूच आसा आजपासून. सर, कितें तुमी तरुण पिढीक आमचें कितें मॅसेज दिवंक सोदता हेच्या फुडें कितें करपाचें कशें? ना, म्हाजें सदांच लोकांक हेंच सांगणें आसता. सदांच म्हाज्या कडेन जर कोणीय कसलो प्रश्न विचारलो, हांव सदांच सांगता तुजें मन नितळ दवर, तुज्या कडेन जाता जाल्यार कोणाक हॅल्प कर, कोण उपाशी पडला तुका दिसता जाल्यार ताका दान कितेंय कर, पूण ताका सद्दां वाडूं नाका, ताका संवय जातली. केन्ना तो उपाशीत आहा जाल्यार वाड, हें हांव त्या कोणाकूय सांगता. आनी तशें जो मनीस कोण बरो वागता तेच्या कडेन बरे भशेन वागात. तुमी तुमी वायटपणां घेवन बसोंक नाका, कोणाचें कांय ना. देव म्हणटा सोदतले जाल्यार तुमी कोणाचें वायटपण तुमी करूं नाका आनी तुमी वायटपणां घेवं नाका. आयज देवाचे कृपेन म्हाका इतको लोक मानता. हांव सांग म्हणटा की हांव खरोच श्रेश्ठ मनीस. आमी एक गरीब मनीस हें म्हाज्या भुरग्यांनी मारलां. आमी कोण एकाच घरान आमी 5 बिराडां रावतालीं, तर हें कोण आहा तें देवानूच दिलां. त्या भुरग्यांक ल्हानाचें व्हड कोणें केलें देवान केलें. ही म्हाजी श्रद्धा देवाचेर आहा. तेच्या पलिकडेन आतां आमची बायल बी म्हाका म्हणटा तूं हेका वयता, तूं तेका वयता. हांवें म्हाका पळय लोकांचें मन दुखोवंक जायना,
म्हणून म्हाका वयचें पडटा आनी तो लोक म्हाका मान दितात, येयल्या उपरांत खूश जातात आनी तूं येयलें जाल्यार आमचें भजन बरें जालें आनी कितें जालें अशें म्हणटात. पूण तेतून म्हाकाय मातशें समाधानी कशें जाता. आतां कितें आमचें एज जालें आमी मरतले, म्हणजे तें केलें कोणेन कितें केलें म्हणटा तसल्याचें रावना. मरोंक जावो तेन्ना जे जल्मा येयलो तो सगळ्यांत मरतले. इतलेंच म्हाजें सांगलें. पळय तुमी सर, तुमी तुमचो इतको किमती टायम काडून म्हजे वांगडा म्हायती दिल्यात देवळाची. थँक्यू सो मच. ना, देव बरें करूं, तुमकांय करूं. कित्याक अशी तुमी बरी म्हायती कोणाक घेया आनी हांवूय देवा कडेन मागतां की तुमकांय देवान सावध दिवची आनी अशें कितें जें खरें आसा आनी तुमकांय भुरग्यांनी सांगता कित्याक तुमी भुरगीं आसात हे बऱ्या खातीर वावर करा. तुमचें सदांच कल्याण जातलें, कांय भियेवपाची गरज ना. हो म्हाजो तुमकां आशिर्वाद.